Fear and anxiety in the minds of Goans with regard to non delivery of postal letters in the state of Goa. हें तुका अशें न्ही, पण बेसिकली मुखेलमंत्र्याक हो इशू खबर आहा. हो इशू महाराष्ट्रा सर्कलाच्या अंडर गोवा येता आनी तांणी 50 पोस्टमॅन अपॉयंट केल्ले आहा. 40 गोंयचे जे पोस्टमॅन आशिल्ले हे रिप्लेस जावन धोंडे, आंबोणे, दोळे, बिळाडाळे, मौंदळे हे सगळे आयिल्ले आहा. ही सगळे लिस्ट आहा. ते वचून मुखेलमंत्र्याक दोनदा साखळे मेळ्ळा, रवींद्र भवनात एकदा महालक्ष्मीचेर मेळ्ळा. तांणी एक एक मनशान 3.5 लाख लाच दिवन, ब्रायब दिवन जॉब मेळ्ळा म्हणून तांणी स्टिंग ऑपरेशन केल्लें आहा. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, उलयता हांव स्पीकर सर. हें हांव तांणी जें कितें केलां तें ट्वीट करता after speaking this. Sting operation केलां, ते लेटरां घरा व्हरतात, तांकां एड्रेस खबर ना खंय तो, आनी ते रस्त्यार बारांनी बसून स्कुटरीक लावन बसतात. 3.5 लाख रुपया दिवन आमकां गोवा आणि महाराष्ट्र एक वन सिंगल सर्कल येता आणि कन्सिडरींग the टेन्थाचे हांगा मार्क कसलो लिस्ट आसलो तो? पळोवन ते ताका डायरेक्टली अपॉयंट करता. थंयसरले 60% पडलेले भुरगे सुद्दां पोस्टमॅन जावंक येता. आमचे भुरगे 30, 35, 35 आनी 40% पडलेले भुरगे मॅक्झिमम वचूं शकता. हे जे भुरगे आसले ते पयलींच्यान 30, 10 ते 15 वर्सां थंयसर काम करताले म्हणून न्ही. फाटले हांव 6 म्हयने फॉलोअप करता. Very good. Already तांकां बरयलें, तांच्यांनी सांगलें की तुमकां फक्त मराठी ही भाशा आसल्या कारणान आमी मराठीच्या सब्जेक्ट आनी टेन्थाचे मार्क हे कन्सिडर करता. हांवें ताका सांगलें, जरी मराठी आमचो पेपर आसलो हे सुद्दां, फुडलें नाका हे. कोंकणी जेका उलोवपाक मराठी येता, उलयत एड्रेस मेळना. एक मिनीट. कोंकणी जेका उलोवपाक येता तेकाच पोस्टमॅन हो गोंयांत घाल म्हणल्या उपरांत तेंच्यांनी कोंकणी, तुमी जर जेंच्यांनी मराठी पेपर घेतला, मागीर तेका कोंकणी कशी कळटली? मागीर ती सर्टिफिकेट दिवपाक आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन आतां इशू केल्या. आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन म्हाका बरोवपाक आनी वाचपाक कोंकणी येता ह्यो सर्टिफिकेटी दिवपाक लागल्या.